3 सिलिंडर फुकट दिता अशें सांगपी भाजपा सरकारान प्रत्यक्षात सिलिंडराची रेट वाडोवन दवरल्यात. सरकार करोडांनी रुपया इव्हेंटा खातीर वापरपाक शकता जाल्यार सामान्य मनशाक परवडटा अशा दरात सिलिंडर कित्याक दिवपाक शकना? गोंयकार सीएमाक प्रश्न विचारपाक लागल्यात. इराण इस्रायल झुजाक लागून देशात गॅस सिलिंडरांचो उणाव तयार जाला. गोंयांत फकत 15 दीस पावतलो इतलोच सांठो उरला अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विधानसभेत सांगलें. कांय कडेन बूक करूनय सिलिंडर मेळनात. अशा वेळार सरकारान सिलिंडरांचे दर देऊन लोकांक थाकाय दिवपाक जाय आसली. गोंयकार मागपाक लागल्यात. गॅस सिलिंडराच्या उणावाचो धग बसलेल्यांनी सरकाराक धारेर धरपाक सुरवात केल्या. आनी एक गजाल म्हटल्यार अशी आसा की हो सिलिंडराचो जो आतां जाल्लो आहा, इशू जो जाल्लो आसा, ही एक अपघात अवसर म्हणटा तो एक सरकारान सोदून काडलेलो आहा. हांव कित्याक म्हणटा की सिलिंडराची रेट जी आसलेली ती 867 आसलेली ती सरकारान 970 केल्या. ह्या टायमार तांणी ही रेट वाडोवंक नाकारलेली. कित्याक आमी पळयलां की रेट जी आसा सिलिंडराची ती पयलींसूनच जास्ती आहा. जरी तर गव्हर्मेंट करोडांनी इव्हेंट्सांक तर वापरूंक शकता, करोडांनी 300-400 करोड तर हे कासिनोक वेव करूंक शकता, जाल्यार 70 रुपया एक फॅमिली हांकां करूंक व्हडलें नासलेलें. आनी दुसरें हांव याद करून दिवंक सोदता हे बीजेपी सरकाराक आनी खास करून प्रमोद सावंतान. ताणें सांगलेलें बायलांक की 3 सिलिंडर आपूण फ्री दितलो म्हणून. आतां फ्री दिवपाचें तर सोडूनच दी. आतां वयल्यान 70 रुपया वाडोवन हें कॉस्टींग जें आसा तें घराच्या बजेटान बसोन ती भाशेन केल्लें आसा. सो जितली हे कॉमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंटां जी आसा ती सगळी सिलिंडराचेर डिपेंड आहा. आनी मेन म्हणटा ते सगळे धंदे जे आसा आमच्या कलंगुटाचे चडशे रेस्टॉरंटां सुबेज आसा. रेस्टॉरंटां हॉटेलां ही सुबेज आसा. म्हणटून जरी तर हे सिलिंडर तर बंद जाले जाल्यार म्हाका दिसता ही 2 म्हयने जे सिजनाचे उरल्या ते सगळ्यांचे लोकांचे बरें चलचें ना. आनी फुडलें आमी वयशे जाल्यार आमकां मागीर तितून सिलिंडर आसूं ना सो आमकां स्टाफांची सॅलरी दिवपाक जाय, जे काम करता तेंची सॅलरी दिवपाक जाय. हें तर आमकां दिवचेंच पडटलें. हें तर आमकां गव्हर्मेंट भरून दिवपाक जाता. हे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आत्मनिर्भर जावपाक जाय म्हणून. आत्मनिर्भर जाता आसतना तांकां खबर ना की आमी दुसऱ्या देशाचेर आमी डिपेंड आसा म्हणून. आमकां गॅस जाय, आमकां परत पेट्रोल जाय, डिझल जाय, क्रूड ऑयल जाय, हे भायल्या देशांतसून येता हे हांकां खबर आसा. हांगा अमेरिकेन जवळ जवळ 100 वर्सांचे तेंच्यांनी आपले पुरामीत करून दवरलेले आसा. गॅस जावं पेट्रोल जावं. आनी हे वयता अमेरिकेक मिठी मारता आनी आमचे कडेन म्हणटात ते आयज आमची अशी परिस्थिती आसा. आमी जशे लोन काडटा तशे हेंच्यांनी ह्या बीजेपीच्या सरकारान भारत देश घाण दवरलेलो आसा. आनी अमेरिका हांकां सांगता की तुमकां एका म्हयन्याचे पेट्रोल ते दितले म्हणून, गॅस ते दितले म्हणून सांगता. आमी निवडून दिलेले आमकां देश बरो जाय म्हणून. आयज आमकां वतान पावसान हे आमचे भाव रावलेले आसा. आनी येयल्ले दिसा जेन्ना इंटरनॅशनल मार्केटान जेन्ना पेट्रोलाची दर जेन्ना देंवता तेन्ना आमचो गॅसीचो रेट, पेट्रोलाचो रेट देवाना. जेन्ना भारतीय जनता पार्टी सरकारान जेन्ना इंडियन जेन्ना ह्या असली आपत्ती येता तेन्ना ताबडतोब एका मिनटा भितर ते वाट पळोवन दलालो भारतीय जनता पार्टी सरकार जप करून रेट वाडयता. कित्याक लागून? आयज आमी गोंयच्या लोकांक सांगून करता. मिनिस्टर प्रमोद सावंत येयल्ले दिसा सांगता हे पळयात, हे आयका. पळय प्रमोद सावंत येयल्ले दिसा सांगता तुमकां सगळे आमकां भिवपाची गरज जर ना जर म्हणटा न्हू, हे आमच्या गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की ह्या सरकार हो नाकाम सरकार. हांकां जाय थंय हेंच्यांनी करपाक जाय आसलें. हे देवळां बांदूंक उरले पूण हे आमकां जी वस्तू जी जाय की पेट्रोल जाय, आमकां गॅस जाय, अन्नधान्य जाय, हेजेर हेंचें कांयच हें ना. पूण हेंकां मजा मारपाक जाय. आनी आमचे भाव जे आसात पळयात तुमी, ह्या सकाळ थंय लायनी उबे रावले जाय. एक्चुली तो गॅस जो बुकींग करता न्हू तेणी हांगा बसून बुकींग करपाक जाय. आनी कोणें तुजी बूक केली ना फुडें सोमतो ताका सिलिंडर थंय दिवपाक जाय. थंय लायनीक उबे रावंक जाय, परत हांगा लायनीक उबे रावंक जाय. कारण कितें? ताका पॅनीक जाल्लें आसा. सिलिंडर ना म्हणून पूण कमर्शियल सिलिंडर ना आमचे कडेन. डॉमेस्टीक सिलिंडर अवेलेबल आहा पूण दिसाक 300 सिलिंडर आहा म्हणटा ती गाडी. पूण तेंचे सिलिंडर येतले आफ्टर 2 days. पूण लोक सकाळी 6 लायनीक रावल्ले आनी लायन आतां यूज जाल्लेली. मागीर आमी MLAक घेवन येयले. आमी MLAक सांगलें तेंचे कडेन उलयले आमी सिलिंडर एजन्सी वाले कडेन. ते म्हणाले आमी टोकन दिता म्हणाले.
मागीर टोकन दिवन ऑलरेडी 4 वरां आतां रावताले मागीर तुका सांजचे आपयताले परतून आनी 4 आवर्स आनी ते कोण लायन वाडलेली काल सगळे पावली फुडें पूण त्या सरान तेंचे कडेन उलोवन तांकां सांगलें जे कोण येयले आतां 300 टोकन दिता तेंचे पेमेंट इमिजिएटली घेवपाचें आनी तांकां एक टायमींग दी 2 o'clock तांकां आपय तुमची गाडी आतां 1:30 येता जाल्यार 2 o'clock सांगता वचून बुदावान वचून घे आतां होम डिलिव्हरी जावपाचें ना तुमकां खबर आहा वरांचेर प्रायसीस घालता गॅस येयना भायर आमचे कडेन येयला की ऑस्ट्रेलियन गॅस डॉमेस्टिक आसा कमर्शियल हय डॉमेस्टीक आसा सगळे घरांनी पावतले पूण आफ्टर 1 मंथ आतां एक सिलिंडर पयलीं कितें आसलें आफ्टर 21 days यू कॅन गेट होम डिलिव्हरी पूण आतां होम डिलिव्हरी जावची ना तांकां मातशें थोडे दीस हांगर येवचें त्रास काडचे पडटले आनी सरकारान पयलीं आमकां कोविडान काबार केलो मागीर नोटबंदीक लायनीक दवरलो आतां पळोवंक शकतात तुमी सिलिंडर हे हांगा जे लोक जमलेले आहात पळय कितकेशे लोक जमलेले आनी सिलिंडरा खातीर कितके लोकांक त्रास जाता हांगा जाणटे कितके जाण येयल्लेले आसात पळयात भुरगीं आसात हांगा कशे त्रास काडटात ते पळयात आनी हेज्या पयलीं जी स्मृती इराणी जेन्ना 10 रुपया 20 रुपया वाडटाले पळय तेन्ना ती रस्त्यार देंवताली आनी म्हणटाली कितें कांकणां धाडटा प्रायम मिनिस्टराक आनी कितें धाडटा अशी म्हणटाली ती आतां ती स्मृती इराणीन आतां जो प्रायम मिनिस्टर आहा पळय ताका कांकणां धाडूंक जाय आसलेली ती आतां खंय आसा आनी भारतीय जनता पार्टीची जी महिला जी आसा पळय ती रस्त्यार देंवताली 10 रुपया 5 रुपया वाडयना फुडें ती आयज खंय आसा